Jesusnya naman karya Dewa Bapa karadan karya Yesus somya naman karya Pavitratnya kami nawadya Pavitratnya kami nawadya Triye Deva Arsan Wakanya Dewa Bapa kami man karya Jesu Krista cinau gavya Dewa Bapa kami man karya Yesu Krista cinau gavya Dewa Bapa kami man karya Jesu Krista cinau gavya Dewa Bapa kami man karya Yesu Krista cinau gavya Pavitratnya kami gazuya Pavitratnya kami gazuya Triyek Deva Samo karya Jezus umia oglap tuka Bapa Bapa naman tuka Yesus umya oglap tuka Bapa Bapa naman tuka Jezus umia oglap tuka Bapa Bapa naman tuka Yesus somya oglap tuka Pavitratnya stuti mahima Pavitratnya stuti mahima Triyek Deva Kargami Divya Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia. सगळ्यांनी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया. दोळ्यार पण हात उक्ते दवरून आमकां आमी जेजू मुखार हाडया. संवसारांत आमी आसा वय, पूण संवसाराचे आमी न्हय. ह्या संवसाराक आमी मेल्या, कित्याक आमची दिश्ट सर्गार, ती दिश्ट जैते वन जावन महिमेवंत जावन पुनर्जीवन जावन सर्गाक सोडून गेल्ल्या देवाच्या बापाच्या गोफांत ह्या देवाच्या उजव्याक उबो आसलेल्या जेजूचे तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट. क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत तुमी भागीदार जाल्यार देखून तुमची दिश्ट सर्गींचेर कंसाया म्हणालो कोलोसे घरां बरोवन सांपावलो. संवसारी वस्तूंक गोमान दिनाकात म्हणालो तूं, कित्याक संवसारी वस्तू क्षणिक तात्कालिक मात्र न्ही. हो संवसार नश्वर नासन वता. पण कोणे तांची दिरवी सर्गींच्या राजांत पुंजयल्यांत, कोणे तांची दिश्ट सर्गाक लायल्या, ती संवसारांत जियेत आसतनाय जेजूचेर भावार्थ भरोसोपातीन विश्वास दवरून ताच्या एकवटांत आसून ताच्या कुडीचे सांदे जावन जियेतात देखून सर्गींच्या राजांत ती ताच्या एकवटांत ताच्या महिमेंत भागीदार जातली. देखून हर एक घडी सर्गा सोडून गेल्या जेजूचेर तुजी दिश्ट कंसय. हर एक घडी ताच्या एकवटांत रावूंक कुशीवर सदांच ताच्या सांगाता राव आनी तो तुजे सवय रावतलो. ती सजाय जे तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची आशा. दावीद राया भशेन सरस्वतीच्या मंदिरांत रावूंक हांव आशेता म्हणालो. सरस्वतीच्या मंदिरांत बसून ताचो नियाळ करूंक हांव आशेता म्हणालो. सरस्वतीचे मुखामळ पळोवंक हांव आशेता म्हणालो दावीद राय. देखून सरस्वतान सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो. न्हय ताजें सिंहासन, न्हय ताजें राज, न्हय ताजो लोक, न्हय हो संवसार. दावीद रायन सदांच सरस्वताक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो. त्याच भशेन हांव आनी तूं आमी जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार सदांच दवरता जाल्यार आमी भियेनाव, कावजेनाव, कसलोच आकांत, ह्या कसलीच भिरांत कावजेनी, ह्या कसलीच खंत बेजाराय, कसलीच सलवणी एकसुरपण ह्या निरासपण तुका ह्या म्हाका आमकां दोसचें ना. देखून आज तीच आशा मात्र न्ही, अस्तित्वपाती न्ही जेजूचेर, भावार्थ जेजूचेर, बरवसो जेजूचेर विश्वास जेजूचेर दवर सदांच ताच्या एकवटांत रावंक, ताच्या मोगान जिवंक, ताच्या उसवाडांत चलोवंक, ताका सांगाता घेवन जियोंक कुशीवरी आनी घावया. हांव आशेतां रावोंक सोम्या तुज्या गोपान. हांव लालेतां पळोवंक धनिया म्हज्या दोळ्यान. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये, बिडार कर तूं म्हज्या खाळसान. रावोंक सोम्या
तुझ्या गोपाळ हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्यान हांव आशेता रावूंक सुनिया तुझ्या गोपाळ हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्यान सोम्याये रावोंक तुये बिडा कर म्हज्या काळजाक येसुमियाये रावोंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजाक रावता सोम्या तुझ्या सावळेन आयकोंक तुजी उतरां रावता सोम्या तुझ्या येण्यान ये तूं म्हज्या घरांत रावता सोम्या तुझ्या सावळेन आयकोंक तुजी उतरां रावता सोम्या तुझ्या येण्यान ये तूं म्हज्या घरांत हांव तानेला पियेवंक सोम्या तुझ्या जरी हांव आत्रेता आयकोंक धनिया तुझ्या उतरां हांव तानेला पियोंक सोम्या तुझ्या जरी हांव आत्रेता आयकोंक दनिया तुझ्या उतरां दी तूं म्हाका तुजी कृपा जियेवंक हांवें तुज्या मोगान दी तूं म्हाका तुजी कृपा जियेवंक हांवें तुज्या मोगान रावता सोम्या तुझ्या सावळेन आयकोंक तुजी उतरां रावता सोम्या तुझ्या येण्यान ये तूं म्हज्या घरांत रावता सोम्या तुझ्या सावळेन आयकोंक तुजी उतरां रावता सोम्या तुझ्या येण्यान ये तूं म्हज्या घरांत हांव आंवडेता भोगोंक सोम्या शांत समाधान हांव भुकेला जेवणाक दनिया तुज्या आंगणात हांव आंवडेता भोगोंक सोम्या शांत समाधान हांव भुकेला जेवणाक
विशेदी आत्म्याक मोजा सरय म्हाका पाचव्या तोंडा विशेदी आत्म्याक म्हज्या रवता सोम्या तुझ्या सावले आयकोंक तुजी उतरा रवता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू म्हज्या घरा रवता सोम्या तुझ्या सावळीन आयकोंक तुजी उतरां रवता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा रवता सोम्या तुझ्या सावळेन आयकोंक तुजी उतरां रवता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा जेजू ह्या संवसारांत जियेलो 33 वर्सां पूण ताची सर्वेलीं 30 वर्सां तो देवाक मानवल्लो जावन प्रायेन तशेंच जानवायंत वाडलो पूण ताची परगट जेणी ताणें सुरू केली 30 वर्सां उपरांत आनी 3 वर्सांनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ताणें बरें आदारलें देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा म्हणलो दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूं कोरड्यांक दीस दिवं बंदीत असल्यांक सुटका दिवं दंसतेल्यांक सवकासाय बगूंक मात्र न्ही देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण धैर्यान परगट करूं देवाच्या राजा खातीर तो वावुरलो न्ही ह्या संवसारा खातीर देव सरकार आसा आनी ताचें राज आसा त्या राजान तुका आनी म्हाका आमकां जियोंक आसा देखून ह्या संवसारांत जियेत आसतना त्या राजा खातीर आमकांच आमी तयार करूंक आसा म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें पण हें सगळें तो करूंक शकलो पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन करपेन आनी प्रेरणान आनी देण्यान पवित्र आत्मा आयल्या वेळार तुमकां बळ मेळटलें म्हणलो अर्थ हो बरें आदारूंक बळ देवाक मानूं आतां तें करूंक बळ पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावून कोण त्या एकवटांत आसात तांची सेवा करूंक बळ मात्र सगळ्यांक सोम्यातय हाडूंक ह्या आकर्शीत करूंक तुज्या सेवे मुखांतर वावरा मुखांत ह्या जिविता मुखांतर तें बळ देखून आमी एका कुडीचे सांदे आनी ती कूड जावन आसा जेजू दाखवाले सगळे पांटे एकवटलेल्या बरी आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा देखून जेजून म्हळें तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आनी म्हजे उतार तुमचे थंय रावा जाल्यार तुमी येतेच फळ दितल्यात देखून आज जेजू बरें आदारूंक शकलो कित्याक वर्तें देणें जें सर्गीतावन येता तें आपल्या बापातावन येता तें देणें ताणें आपणायल्ल्या वरवीं आनी तें देणें जोडूंक ताणें आपल्या शिसांक सांगलें बापान बसयलेलें देणें तुमकां लापता पर्यंत तुमी जेरुजलेमांतले भायर सरानाय म्हणालो कित्याक भायर सरल्यार तुमकां बरें करूंक जायना म्हणलो अर्थ पवित्र आत्म्याचें देणें नासतना कोणूच बरें आदारूंक शकना म्हणलो अर्थ कित्याक हें काम पवित्र आत्म्याचें देखून तूं आनी हांव आमी बरें करूंक खुशी व्हरता तर बापा लागीं आमी मागास देण्याच्या दातारा लागीं आमी मागास तसो पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां एक देणें जावन दी म्हणून आमी मागास त्या दाळा आमी जेजू बरी बरें आदारूंक शकता बरी खबर धैर्यान परगट करूंक शकता सुवार्ता शुभ वार्ता म्हळ्यार बरी खबर
देवाच्या राजाची बरी खबर नाही, संसाराची बरी खबर, आत्म्याच्या बाचाव्याची बरी खबर, सकळांक जेजू ते जिवीत आसा म्हणली ती बरी खबर. जेचे एकवटांत रावल्यार आमी सर्गा सोडून गेल्या जेजू सवे सदांकाळ सर्गीच्या राजांत ताच्या महिमेंत भागीदार जातले म्हणली ती बरी खबर. ही बरी खबर दी जाय तर तसो पवित्र आत्मा आमच्या ते हर एकल्यात येवन बिडार करूंक जाय. देखून स्वामी आतां तो आसलो देखून ताणें सगळें बरेंच केलें. कोड्यांक दिश्ट दिली, तोंड्यांक सलाशें केलें, मोन्यांक उलयशें केलें, मेल्ल्यांक जीव दिलो, पातक्यांक बक्षिलें, मात्र शेळ्यां पासत रगत व्हरून तांकां परत बापासून एकवटायलें, कश्टांतल्यांक विशव दिलो, सलवलेल्यांक जैतासो भरवसो दिलो, मात्र ह्या संवसारांत निराश्रीत म्हणल्यांक आसरो दिलो, जायत्या भियेतल्यांक कावजेतल्यांक धैर्य दिलें, पातकांत पडोवन लज येतल्यांक तो देख जालो, मात्र ताका सत मानतल्यांक ताणें सुटका दिली. आज तुवें त्या जेजूक सत मानताय वयतर, ताका स्विकार करताय वयतर, तुकाय म्हाकाय आमकांय देवाचें भुरगीं जावचें तें भाग तो जोड दितलो. त्यास जेजून केली सर बरें पोवन परत आमी नियाळ्या आनी गावया, धांवून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. घळाई नाका जेजूक मेळूंक घळाई नाका. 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 कुड्याक दिता दिश्ट तो, तोंड्याक दिता बोळतो. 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 मोन्याक उलोवंक केलो तो, राखोन आसा तुका तो. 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 धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. घळाई नाका जेजूक मेळूंक घळाई नाका. घळाई नाका जेजूक मेळूंक घळाई नाका. मेलक दिता जीव तो, पत्याक दिता भरवसो. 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 शेळ्या पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. शेळ्या पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. शेळ्या पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. शेळ्या पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. धावून येया रे, बेगीन येया रे, जेजूक मेळूंक बेगीन येया. घळाई नाका जेजूक मेळूंक घळाई नाका. घळाई नाका जेजूक
जेजुको मेळुंक गळायनाका कष्टलेल्याक विशेवतो सलवलेल्याक आधारतो कष्टलेल्याक विशेवतो सलवलेल्याक आधारतो कष्टलेल्याक विशेवतो सलवलेल्याक आधारतो कष्टलेल्याक विशेवतो सलवलेल्याक आधारतो निराश्रितांक आसरोतो राखोन आसा तुकातो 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 धावून ये रे बेगीन ये रे जेजुको मेळुंक बेगीन या धावून ये रे बेगीन रे जेजुको मेळुंक बेगीन या घळाई नाका जेजुको मेळुंक घळाई नाका जेजुको मेळुंक घळाई नाका भियेतल्यांक धैर्य तो लजतल्यांक धेकतो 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 सत्मंतल्यांक सुटकातो राखोन आसा तुकातो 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 धावून ये रे बेगीन ये रे जेजुको मेळुंक बेगीन या धावून ये रे बेगीन रे जेजुको मेळुंक बेगीन या धावून ये रे बेगीन ये रे जेजुको मेळुंक बेगीन या धावून ये रे बेगीन रे जेजुको मेळुंक बेगीन या घळाई नाका जेजुको मेळुंक घळाई नाका जेजुको मेळुंक घळाई नाका घळाई नाका जेजुको मेळुंक घळाई नाका जेजुको मेळुंक घळाई नाका जेजुको मेळुंक घळाई नाका कोण ह्या संवसारांत जियेत आसतना जेजूच्या एकवटांत आसात ताणें खंयच्याय की कोणाय की केन्नाय भिवची गरज ना कित्याक ताजे एकवटांत आसलेल्यांक तोच राखता आनी सांबाळटा हर एक गरजान तो तांकां पावता कोणी कितें मागची गरज पडना एका रुक्को असं एकवटलेले पांटे मुळात मागतात की म्हाका उदक दी म्हणून ह्या म्हाका सारें दी म्हणून ह्या म्हाका जिवसत्व दी म्हणून मागतात की त्या रुखासं एकवटलेल्या पांट्यांक ते ऑप्शन्स मेळटा मुळात तशेंच तुजें म्हणजे आमचें जिवीत जेच्या एकवटांत आमी बांदून हाडलां तर कितें जेजू तें आसा तें सगळें तुजें तें वाळटा कित्याक जेजू जावन आसा तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताचें मूळ बुन्याद ह्या बुन्यादीचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडलां तर आमच्या जिणेची पाळां ताजें तें रोंबल्यांत वयतर जिवीत आपशंत तुका आनी म्हाका आमकां लाभता करपा आमकां मेळटा जानवाय आमी जोडटा मोग आमी आपणायता उजवाड आमकां दिसता मात्र न्ही तस पवित्र आत्मा आमचें तें आसून हर एक बरेपण आदारूंक आमकां वाट व्हरता आनी तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसा जाल्यार हर एक घडी म्हळ्यार उर्बा उमेद सुटसुडाय संतोष उल्हास मोग मायपास जिवीत ना भे ना भिरांत ना कावजे ना आकांत ना कंत ना ह्या संवसाराच्या खंयच्याय
पिढे शिडेची खावचे न्ही. सदांच संतोष बरे, सदांच खुशाल बरे, सदांच देवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक हें जिवीत लाभता. देखून जेजू म्हळ्यार ताका सत मानतल्यांक सुटका, ताजे विश्वास दवरतल्यांक ही देणी. आनी ते बरेपण आदारूंक शकतात. खंय गेल्यार, खंयच्या गांवाक गेल्यार, खंयच्या परिस्थितींत आसल्यार तें बरेपण तें दाखोवंक शकतात. तो पवित्र आत्मो जिवीत दिवचो पवित्र आत्मो, एकवटावचो पवित्र आत्मो, मोग म्हणलो पवित्र आत्मो. तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य बोळ दिवचो तो पवित्र आत्मो तुजे सय म्हजे सय आमचे सय आसा. तर आमी आयकलें समारियान मात्रणी, जेरुजलेमान मात्रणी, संवसारच्या पोंतान पोंत खंय गेल्यार आमी जेजूक साक्ष दिवंक शकता. जेजूक साक्ष दिवची म्हळ्यार जिविताक साक्ष दिवची. जेजूक साक्ष दिवची म्हळ्यार सुटकेक सोडवणेक आमी साक्ष दिवची. जेजूक साक्ष दिवची म्हळ्यार सर्गीच्या राजाकच आमी साक्ष दिवची. देवाच्या महिमेक आमी साक्ष दिवची. सताक आनी सताच्या त्या जन्मयाक आमी साक्ष दिवची. कोणजेच्या भावार्थांत आसात आमी आयकले आस. त्या भावार्था वरवीं आमकां जानवाय, ती जानवाय सर्गीच्या राजाची आमकां एकवट येता. मात्र न्ही ती रासान सांबाळूंक, भावार्थ सांबाळूंक, भरोसो सांबाळूंक, पत्तेन सांबाळूंक, विश्वासान जियोंक आमकां वाट व्हरता. ह्या खातीरच आपल्या देण्यानी भरलेल्या जायत्यांक जेजून विंचलें. थोड्यांक धर्मदूत जावन, थोड्यांक प्रवादी जावन, थोड्यांक गवळी जावन, थोड्यांक शिक्षक जावन, थोड्यांक शिस्त जावन, थोड्यांक आपोस्तल जावन, पण सर्वांक विंचलें ताची सेवा करूंक, ताच्या एकवटांत रावन बरें आदारूंक. देखून आज तेंच देणें तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां वयतर हांवें तुवें आमी भिवची गरज ना. त्या पवित्र आत्म्याक आपणावन जिवन जावन, पुनर्जीवन जावन, महिमेवन जावन सर्गा सोडून गेल्या जेजूक धैर्यान प्रगट करूंक, तिसूर बा तिस सुटसुडाय तसो खरो मोग आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी तो पवित्र आत्मो वता. त्याच पवित्र आत्म्या सांगाता घेवन आमी गावया. बेंबेरांत म्हाका ना, कंत म्हाका दोशीना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेरात म्हाका ना, कंत म्हाका दोशीना, धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता. पोन भोगाना निराश के दिन जाऊं सोना, मुझे सोवे जेजू आसा हांव बियों सोना. एक सुरपोण भोगाना निराश के दिन जाऊं सोना, मुझे सोवे जेजू आसा हांव बियों सोना. जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा, जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता.
शिडेक भियेना दुस्मानांक हांव खावचेना जेजू म्हजो धांवून येता उलो मारतना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता Orasan bhogana alsai mata dhorina पवित्रत्म कृपादिता सेवा करताना पुरासण भोगाना आलसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपादिता सेवा करताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता जेजू म्हज्या सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता खाना जेवणाक आशिना संवसाराक हांव लबताना शांती दिता जेजू म्हजो पयणार आसताना खाना जेवणाक आशेना संवसाराक हांव लबदाना शांती दिता जेजू म्हजो पयणार आसताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता वायटा विघ्नांक कांपाना कोणाय मुखार हालाना म्हजो जेजू हर एक घडी सरशी आसताना वायटा विघ्नान कांपाना कोणाय मुखार हालाना म्हजो जेजू हर एक घडी सरशी आसताना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांक म्हाका पावता त्या जेजू सवें तुजो म्हजो आमचो एकवट आमी घट करीस आनी हो एकवट जोडचे खातीर एकामेका तें कितें उणेपण आसा जाल्यार तें आमी बक्षीस जाय सोंसून व्हरी जाय ती सोंसणी काय तुका म्हाका आमकां आसा जाय दीनपणी कलतेपणी बळ्यापणान एकामेका दुरसो कारण आसा तरी सोम्याच्या नांवान तें बक्षया म्हणटा सांप कित्याक ह्या संवसारांत कोणी संपूर्ण तरान नित्यवंत म्हणलो कोणूच ना कोणी ना आनी हें साध्य जाता जेन्ना तुजो म्हजो आमचो एकवट जेजू थंय तसो पवित्रात्मा घट करता तेन्ना मात्र जेन्ना आमच्या कुडींत कितें अस्खत काय आसा त्या अस्खतकायेंत
कुडीचे सांदे एकामेका मेतेर जातात. कुडीच्या खंयच्याय विसव्याक कठीण दूख आसा तर दोळो रडटा. मात्र कान कोण्यातून एक धैर्य दिवचे बुजोवन दिवचे उतार आयकूंक कशें व्हरता. मात्र आमचे तोंड हेरांनी आमकां येज आमच्या गरजान पावज कुमो करजे म्हणून उलो मारता. मात्र त्याच भाशेन हात एकामेका सहकार दितात. तो गाय बांदूंक या वकात सरोंक या वकात पियोंक मात ते खंयसर मेळटा कोण ती सेवा करता थंयसर हे पांय कापून व्हरतात. पण हे सगळें करूंक मनांतली ती जाणवाय तुका वाट दाखयता. मात्र काळजांत असलो एक बरोसो पत्ती आनी विश्वास तुका धैर्य दिता. अशें कर तशें कर हांगा वच थंय वच हाका मेळ ताका मेळ म्हणून. पण कशें काम करता पळय एका कुडीच्या गरजांत कुडीचे हर एक सांदे कशें एकामेका सहकार दितात पळय. त्याच भाशेन सोम्याच्या एकवटांत असलेले आनी एकामेकाच्या गरजांत पावस. कित्याक एक दीस जावं आज दोळो वाट दाखयता आनी एक दीस दोळ्यांत कितें पडुल्या वेळार त्याच दोळ्याक हाताची गरज आसा. त्याच प्रमाणे सोम्याच्या एकवटांत असल्या हर एकल्याक तांच्या गरजांत हेरांनी पावस जाय म्हणल्यार चिंतान आमी एकामेकाच्या गरजांत पावस जाय म्हणल्यार चिंताप आमचें तें उपजा जाय. आनी त्या दळा सांगता रावसो सांगता जियोसो सांगता वावर करचो तो संतोष वाडटा आनी सडटा. मात्र त्याग केल्ल्या वरवीं मोग दाखयल्ल्या वरवीं एकामेकाच्या गरजांत पावुल्ल्या वरवीं आमच्या जिवितांत व्हरतो उल्हास आमकां भोगूंक मेळटा. हे सकट साध्य सोम्याच्या एकवटांत रावलेल्यांक मोगान जियेतल्यांक उजवाडान चलतल्यांक जेजू खरेंच सत मानून जेचे उतार मानून घेतलेल्या. देखून जेजून आज तुका म्हाका आमकां तो भरवसो दिला. म्हज्या मोगान तुमी रावा जशें हांव बापाच्या मोगांत रावलां तुमी म्हज्या मोगांत रावा म्हणालो जेजू. आज बापाचो कोरो मोग जेजू मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां बापान दाखयला. देखून आमचोय मोग जेजू मुखांतर आमी बापाक दाखोवंक जाय. बापान ताजो मोग जेजू मुखांतर आमकां दाखयला आनी आमी आमचो मोग जेजू मुखांतर आमी जसो मोग करता म्हणून ताजे उपदेश पाळटा म्हणून ताज्या वाट्यान चलता म्हणून आमचो मोग आमी बापाक दाखोवंक जाय. देखून जेजून म्हळें तुमी कळवळचे न्ही. देवाचेर विश्वास दवरा. जेजू म्हणाला म्हजेर विश्वास दवरा. कोणें तांचो विश्वास देवाचेर दवरला आनी जेजूचेर दवरला ती कळवळनात, ती भियेनात, ती कावजेनात, ती कंत करिनात, ती दुरसानात या सुरसुरनात या गुणगुणनात. बदलाक ती सदांच विश्वासान धैर्यान पत्यनेन भरवशान भावार्थान जियेतात. मात्र आनी हेरांकी जियोंक ती देत दितात. अस्तित्व पत्यने तुजे आनी म्हजी आमची जेजूचेर आसा की म्हणल्यार आमकां विचारया. तो तूं विश्वास दवरून आमी जियेतांक म्हणल्यार आमकां विचारया. कित्याक जेजूक सत मानलेल्या वरवीं जेजूचेर आमचो भावार्थ दवरलेल्या वरवीं ही सताची जानवाय, जिविताची जानवाय, सुटकेची सोडवणीची जानवाय आमकां लाभता म्हणल्यार आमी आयकले. आनी त्या जानवाय वरवीं आमी जेजूच्या त्या पुनर्जिवनपणांत महिमेंत सरींच्या राजांत ताज्या त्या एकवटांत आमी जियेता. भावार्थ जेजूचेर आनी त्या वरवीं आमकां भावार्थ दवरलेल्या वरवीं जानवाय सर्गीच्या राजाची. आनी ती जानवाय आमी आपणायल्या तर आमी संवसाराक लाभदा नांव दुश्ट्यां बरी, नश्ट्यां बरी, अधर्म्यां बरी, बदलाक आमच्या प्रामाणीकपणाक
आमच्या भाग्यवंतपणाक इनाम आसा. आमी देवाच्या महिमेंत सोम्याच्या पुनर्जिवंतपणांत सर्गींच्या राजांत ताजे सवे आमी एकवटतल्या म्हणलो भरवसो आमकां तो दिता. देखून आतां हें जेजू सवे मरतना हें जेजू सवे मेल्या नंतरय सदांच आमी जेजू सवे आसा हांव म्हणलें हें सत आमी मानून घेवया आनी आमचो भावार्थ बरोसो फातीन विश्वास जेजूचेर दवरया आनी गावया. विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास तूं दवर आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडी नाका. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, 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 विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडी नाका. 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 देवान दिला पोता स्वादी, पोतान केला आत्म्या आदी. देवान दिला पोता स्वादी, पोतान केला आत्म्या आदी. बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषाची. बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांची. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडी नाका. विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडी नाका. Chenai, Pankhat Chenai, Bhieu Chenai, Kednai Tuwe. Chenai, Pankhat Chenai, Bhieu Chenai, Kednai Tuwe. Jesucha Sangata, Jesucha Uzwada, जेजूच्या संगता, जेजूच्या उसवडान दैरांजी. विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो
विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सडीनाका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सडीनाका कष्टा नष्टा पिडे शिडे वाईटा वेगना खवजे नका कष्टा नष्टा पिडे शिडे वाईटा वेगना खवजे नका आत्म्याच्या संगात आत्म्याच्या प्रेरणा आसून आत्म्याच्या संगता आत्म्याच्या प्रेरणा आसून जिये विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे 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 विश्वास दवरो आत्म्याचे विश्वास तो सडीनाका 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 जेजू मुखार आमी देंबी घालया तोच विश्वास तोच भावार्थ तसेच सपात्यांनी जेजूचेर दवरया पुन्हा जीवन जावन महिमेवन जावन सर्गात सोडून गेल्या जेजूचेर तुजी दिश्ट कंसय ही घडी मात्र न्ही तुज्या जिविताची हर एक घडी जशें दाविदान सरस्प्राक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो आज तावन ह्या जेजूक तूं तुज्या दोळ्या मुखार दवर जैतेवन जाल्यार पुन्हा जीवन जाल्यार सर्गा सोडून देवाच्या गोपांत देवाच्या महिमेंत भागीदार जाल्ल्या देवाच्या उजव्याक उबो आसल्या जेजूचेर तुजी दिश्ट घाल आनी खंयसर तो आसा थंयसर तुवें आसच्या तुजे नदर सर्गींच्या वस्तूंचेर न्हय संवसारी वस्तूंचेर तुज्या गमान न्हय संवसारी वस्तूंचेर तुज्या गमान सर्गींच्या वस्तूंचेर दवरूंक कुशीवर आनी पळया सोम्यासो एकवटलेल्या सो तुजें जिवीत एकवटतलें सोम्यासो आदार आशिर्वाद आमी जोडटले आनी एकामेका वांटून घेतले मात्र आमकां लाभलेलें तें जिवीत हेरां सोम्या वांटून घेवचें बरें म्हणून उदारपण आमकां देव दितलो तेचो आशिर्वाद जोडूंक आमची तकली बागोवन सोम्याक आमी आमचो सोमी म्हणून स्विकार करया तसो पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता मात्र न्ही तसो बाप सर्वांचो तुजो म्हजो आमचो हर एकल्या तें बिडार करता हें सत मानून घेवन ताजो आशिर्वाद आमी जोडया सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगा आयलेल्यांचेर येवंक कुशी वर्तल्यांचेर आनी कोणा तांच्यो गरजो आमकां मागण्यान दवरून दिल्यात त्या सर गरजांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगान पावची येता तुवें रस्ताय म्हाका तुवें पोसताय म्हाका
देखून संतोषात हांव वाकणटा उसवाटो जेजू संवसाराचो बापाय तूं आमचो सदाळाचो उसवाटो जेजू संवसाराचो बापाय तूं आमचो सदाळाचो सोमी तूं आमचो सर्पात्याचो सोमी तो आमचो सर्पात्याचो पोद्रेदा देव सरस्नेसो जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें बसलाय म्हाका देखून संतोषान हांव वाकणटा